I'll dream until I make it real. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? आय होप तुम सगळी बरी आहे म्हूण तशी आम्ही बरी आहे. आणि इथे बार जाली आणि आमगे रानून बी सगळे जाले आणि एजिकेला गेले. टाईम झाला ना अजून, तो आता उठला आणि वचय तो हिंगा हा एजिकेल. स्माइल कर मरे, इज अ स्माइल. हेलो फ्रेंड्स, से हेलो फ्रेंड्स. नाचून दाखवता. ओके. आणि आईज न्हू कितें रांदला? आई दोडयार केले आणि 2 भाजी कोडी केल्या. ओके. आणि एगे स्टार्ट आता. एगे स्टार्ट न्हिदलो उठलो न्हू मागीर तेगे स्टार्ट जाता. What you want? असे आता आमगे जेन बी जाले आणि मातशें बसया म्हणलें. आणि आयज न्हू कोणू एक टी शर्ट आहलोलें आणि हांवें चिंतलें म्हाका तें घालून म्हाका लूज म्हाका लायक जायना. म्हाका अशें करून दिसता जावपा जाय. लूज घाल जाल्यार म्हाका मागीर अशें दिसता की तें मुगे टी शर्ट न्हू अशें कितें ड्रेस ना कितें जावं म्हाका लायक ना लूज घालपाक, सामकें लूज अशें. सो हांवें न्हू कितें चिंतलां तें टी शर्टाचें करपाक. ओके. आणि हांव तुमकोडे तें शेअर कोत्ता. आणि तें न्हू मुगो टी शर्ट आहल्यार म्हाका दिसता 3 वर्स पूण जातोली. न्यू आहा तें, हांवें आयज पासून तें घायलना. एकू पाट घायल्लें चोयपा बोद दिसता काय म्हणून तें म्हाका बोद दिसना जालें. लूज जातना म्हाका ती सोबनाय लूज आहल्यार. सो आयज तुमकां हांव तें दाखयतां. हांवें तें टी शर्टार कितें केलें तें. ओके. आणि मागीर मेळटा तुमकां दाखयता. आतां दाखयता सद्या. हें तें टी शर्ट आणि हांवें कितलें मिडियम सायज आहा तें, पूण तरी पासून तें कितलें व्हडलें आहलो तें चोय म्हाका जावपाक. बरें ना चोय म्हाका जाल्यार लायक जालें ना तें मातशें. चोय आतां तेजे टॅग आतां काडटा तें. ओके. आतां हांव तुमकां दाखयतां हांवें कितें कोन्न हें केलो तें. हांवें चोय ही 1/2 इंच इलास्टीक घेयलोली. ओके. आणि तें हांव हाय वेस्टाचेर मेजर कोत्ता म्हाका कितलें जाय तें अशें करून. आणि तेजे हांवें 2 पीस केले, फ्रंट आणि बॅक. ओके. म्हाका तें फ्रंटूय घालपा जाय आणि बॅकूय घालपा जाय. आणि न्हू हाय वेस्ट हांवें म्हगेलें वयर सावन सकयल 13 इंच अशें घेयलें. पयलीं तें हांव फ्रंट लायतलें, मेशिनाचेर ओडून लायपाची अशें करून. पयलीं हांवें लायन मारल्या 13 इंच वयर सावन सकयल 13 इंच लायन मारल्या आणि ती हांव ओडून मागीर ती हांवें मेशीन मारली तेजे वयल्यान. ते इलास्टीक आहा चोय तेजे वयल्यान तें मेशीन मारलां. आतां हांव पयलीं फ्रंट लायन दाखयता तुमकां. चोय कितलें तुमकां टायट जाय तितलें तुमच्यान पयलीं ती इलास्टीक आसा चोय ती मेजर करपाची अशें करून आख्खें रावंड लायन. ओके. आतां तिचोय बॅक लायता हांव. मार्कींग मातशें करपाचें इजी पडटा कित्याक तेच लायनीचेर तुमच्यान ते इलास्टीक मागीर अशें करून हें करूं मेळटा न्हू. मातशें ओडून दवरून अशें करून हें करून. चोय आतां मुगे जालें तें ब्लावज जालें तें आनी हांव तुमकां आतां घालून दाखयता. ओके. हें बॅक तेजें आनी तेजें न्हू हांवें लेंथ मातशें उणी केलां. ओके. तुमकां बी लूज बी कितें टी शर्ट आहा जाल्यार अशें करून जाता तुमच्यांनी. ओके. आतां हांव तुमकां घालून दाखयतां. हें चोय म्हाका जाल्यार अशें करून लायक जाताय. इतली टायट अशें करून लायक जाताय, चोडूय न्हू. आणि तुमकां केशें दिसलें तें म्हाका सांगाय. ओके. कमेंट बॉक्सान पयलीं बोद दिसतालें ओ आतां बोद दिसता तेंय जाल्यार म्हाका सांगाय. ओके. चोय आतां 6 जावपा येयलीं आनी आतां म्हळ्यार हांव च्या करपा वयतां. आनी आयज च्यायेक न्हू दाखयता तुमकां सान्नी केलें म्हगे सासमाय. वयर येतो एजिकेल. चोय कितें खाता रे तो? कितें मेळटा तें खाता?
What this? Huh? Baba, make dance. Make dance. Dance, dance. Make Papa Jesus. Join your hands. Azu, join your hands. Join your hands. Good boy. Up. Up. ओके आतां वयता हांव किचना वयता चाव करपा आनी वचूय इवन लिसांव करता हांव थिंग चाव करता म्हळ्यार हेंगेचो हिंगा Who carrying you? Baba? So, ciao Pipayo. Yo. So, आमगे चाव रेडी आहा. इथे चाव. इकी बनांगे चाव, ई मुगे चाव. आणि इथे सान्ना. बरी सॉफ्ट जालें. चाव पिता आणि माई मेट तुमकां ओके ओके आतां आमगे च्या बी पिन जाली आतां म्हणे भायर बसया मातशें आनी म्हळ्यार तो व्हिडियो एंड करपाक जाय न्हू आनी हांव तुमकां तेंय सांगपाक सोदतालें लास्ट टायम हांवें शॅम्पू आनी कंडिशनर शेअर केलो न्हू तुमचे कडेन ओके आनी जायत जाणांनी मुकोडे कमेंट बॉक्सान विचारलोलें हूंय मेळटो काय म्हूण तो शॅम्पू न्हू एक्चुली हितूंकूय मेळटा फार्मासीकूय मेळटा ओके आनी तुमकां समज ऑनलायन जाय न्हू म्हाका क्वेशन केल्लो कोणें एमेझॉनाचेर मेळटो काय म्हूण हांवें सर्च करून चोयलां एमेझॉनाचेर ना तो ओके सो हांवें गुगला वचोन तें ब्रावजर आसा चोय तेजेर सर्च केल्लो आनी तितून न्हू आहा अवेलेबल आहा पूण मातशें लेस प्रायस आहा आतां तुमकां एमर्जन्सी जायो न्हू जाल्यार तुमच्यान फार्मासी वचोन घेवपाक जाता आनी समज तुमकां मागीर आतां समज हो घेयाय एक घेयाय तुमचोय तुमकां बऱ्या पडटा जाल्यार मागीर तुमच्यान ऑनलायन घेवपाक जाता न्हू ऑनलायन मातसो टायम लागता येवपाक ओके आनी म्हाका दिसता ऑफर्सू आसताय 2 घेयल्यार लायक एक तो शॅम्पू 2+ कितें 200+ कितें अशें आनी ऑफराचेर म्हाका दिसता ऑनलायन तो 300+ बी तशें करून जाता अशें दिसता म्हाका हांवें केन्ना घेयला ना चोयतलें ट्राय करतलें मुखार घेवपाक मागीर तेन्ना सांगता तुमकां ओके आनी ती न्हू एक्चुली ती दवरली येता डॉक्टराकी दवरली येता अपॉयंटमेंट घेवपाक पडटा डायरेक्ट गेल्यार ती घेयना कितलें पयसान हांव लास्ट टायम गेलो न्हू तेदो ती बायल म्हणटाली आनी एकटी कोण पयसान येयलो हूंय कितलें तुमी पयसान येयलो म्हूण सांगलें जाल्यार ती घेयना अपॉयंटमेंट घेवपाक पडटा मॉर्निंग फोन करून ओके आनी इतलें आनी हो व्हिडियो आतां हांव एंड करता आय होप तुमकां म्हगे व्हिडियो लायक जातो म्हूण कोणाकूय लायक जालो जाल्यार लायक कोराय कमेंट कोराय आनी शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्सां कडेन फॅमिली कडेन शेअर कोराय आनी कोणू म्हज्या चॅनलान न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कोराय ओके थँक यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग टील देन बाय